आमी हांगासर रेतर करून गायले हांव फादर भुरग्यांचे देणे नातल्या दाक्तरांनी जायनाच म्हणलें भुरग्यांचे देणे अजाप आनी देवान फाव केले आमची भुरगीं मार्क आनी मॅथ्यू ल्हान भुरगीं प्रिमॅच्युअर भुरगीं गर्भांत आसतनाच दाक्तरां म्हळें ती अपर्श ती भुरगीं वाचनांत ती मरतेली आहा ती भुरग्यांचे हार्टबीट सामाना आनी तरी त्या भुरग्यांक प्रिमॅच्युअर डिलिव्हरी करचें भाग फाव जाले तेजे आवय बापूय म्हणटात दैवीक रेत्र मंदिरांत केदाळ तांची विनवणी घालतली ती आनी ती जल्मल्या उपरांत ती दाक्तरांनी म्हळें ती वाचनान इन्क्युबेटरान ताका दवरलें म्हळ्यार आस्पत्री भितरच त्या भुरग्यांक 3 म्हयने दवरले 6 म्हयन्यांत बाळान धरली जावन आवय 3 म्हयने म्हळ्यार 9 म्हयन्या खातीर चौक बरो 3 म्हयने आस्पत्रेंत दवरले आनी उपरांत घरा येताना भोव अस्कत भोव कोमल व्हेरी व्हेरी फ्रजायल भुरगीं मार्क आनी मॅथ्यू पूण मोगाचें न्हू त्या आवयन बापायन भारी कश्टांनी आजयेन सपनांनी मेळोन त्या भुरग्याक आवड केलें आज मोगाचें न्हू ती भुरगीं बऱ्या तरान वाडून आसा बरी वाडवळ तांकां आसा सगळें तांच्या जिवितांत आसा आमी चिंताव वा आमी मागता ताच्या वर्त्या बापान देव संगती आसा करूंक शकता चिंतनांतल्या बरी मोगाचें न्हू देव आस्तपदीक सगळें दिवंक शकता देखून थंयसर स्वामी जेजू आमकां म्हणटा लोकाच्या वांजेलान 6व्या वसरान 30 आनी 8 वळीर लोक चॅप्टर 6 वर्स 38 हेरांक दिया आनी तुमकांय दितले बक्षिया आनी तुमकां दितले दामून हालोन बरोन वंतसर तुमच्या लेसांत घालतले हालेलुया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन सोम्याचे नांवी आमचो आधार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार सर्वेस्पर तुमचेय सवें आसो आनी तुमचेय सवें आसो अदीक मोगाचें व्हडा मोगान मानान आनी गौरवान हांव तुमकां दिव्यवाणी लायव्ह ह्या मागण्याच्या कार्यक्रमाक हांव स्वागत करता देवाच्या हाजीरपणांत आमी प्रवेश जावया आनी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवन आमी हे मागण्याचो वेळ आमी प्रारंभ करया गावया तें गीत घडयेन घडी हांव सोम्याक हरसितलो घडयेन घडी हांव सोम्याक हरसितलो स्तुती ताची संतोषान हांव गातलो घडयेन घडी हांव सोम्याक हरसितलो स्तुती ताची संतोषान हांव गातलो सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया खालतेपणी आमी आयल्या हांगा प्रार्थना आमचे दयेन आयक सायबा प्रार्थना आमचे दयेन आयक सायबा घडयेन घडी हांव सोम्याक हरसितलो स्तुती ताची संतोषान हांव गातलो घडयेन घडी हांव सोम्याक हरसितलो स्तुती ताची संतोषान हांव गातलो जतन म्हजी घेताय सांबाळ म्हाका धरताय विघ्नासर म्हजी काकुतीन वारयताय इतलो बरो देव तो हांगासर आसाय इतलो बरो देव तो हांगासर आसाय घडयेन घडी हांव सोम्याक हरसितलो स्तुती ताची संतोषान हांव गातलो घडयेन घडी हांव सोम्याक हरसितलो स्तुती ताची संतोषान हांव गातलो भोव मोगळा सर्गेंचे बापा हरी एका घडये तुजी स्तुती गावचें आमचें वर्तें भाग जावन आसा कीर्तन 30 आनी 4-5 वळ म्हणटा ताचेर नदर लायात आनी तुमची मुखामळां परस जळटलीं लजेन केदींच तुमी तकली पंदा घालचे नात वय बाबा तुजेर आमी दिश्ट घालता आसतना आमची मुखामळां परस जळटात आमचें निरासपण आमचें देदेसपरपण पयस वता आमच्या जिवितांतले तत्वार सगळे नपयस जावन आशिर्वादां बेसावां भरोन वमतांच्या मापान आमच्या जिवितांत आसा जातात
वय बाबा दिव्य वाणी लायव्ह ह्या मागण्याच्या कार्यक्रमांत वाटेले जावच्या हर एका म्हज्या भावाचेर भयणीचेर बाबा आशिर्वाद घाल. तांकां बरी भलायकी दी बापा, तांकां सुटका सोडवण दी बापा, तांची दुखां बसून काड बापा, तांची गत बेजाऱ्या पयस कर बापा. बापा तांच्या जिवितांत जें कितें मागोन आसा तें सगळें तांकां फोव कर. विशेशान ल्हान भुरगीं वाडचे तरणाटे बऱ्यांतले बरें शिकोंक आशेतात, तांकां जाणवाय बुदवंतकाय उगडासूचे सगत आनी परिक्षेन बरयत आसतनात आनी बऱ्या अंकांनी विथ डिस्टिंक्शन तांणी उत्तीर्ण जावन बरो फुडार आसा कशें कर बापा. तांची तालेंतां उर्जीत करूंक आनी समाजांत मान गौरव सन्मान जोड घेवंक तांचेर आशिर्वाद घाल बापा. तांणी आशिल्ल्या त्या बऱ्यांतल्या बऱ्या विद्या संस्थांत बऱ्यांतले बरें शिकोन सगळ्या संवसारार विविध देशांनी वचून विविध गांवांनी वचून विविध तरांचो उद्योग कर, विविध तरांचो व्यापार विबट कर, विविध तरांचे शेताबाटांनी वावर कर बापा. तांचे जिवीत सार्थक करून तांकां फोव कर बापा. विजा मेळनातल्या वेळार विजा मेळोवन दी, पासपोर्ट जायनातल्या वेळार पासपोर्ट जावन दी, परमनंट विजा आशिल्ल्यान परमनंट विजा फाव कर बापा. तरणाट्यांक वेळार तांच्या जिवितांत एक बरो फुडार आसो करूंक फाव कर बापा. काजर जावंक आशिल्ल्यांक बरी जिविताची सांगातीन बापा तांच्या सांगाता रावन भावार्थांत सांगात दिवचें तसलो सांगातीन तांकां फोव कर बापा. कुटुंबा जिवितांत भाग्यवंत कुटुंबा बरी तांचे कुटुंबा जिवीत पवित्र करून घेवंक भाग्यवंत करून घेवंक समृद्धीचे आनी दादोसकाचे करून घेवंक फाव कर बापा. सर तरेचे अडखळी कश्ट अनवर आसल्या काजारी जोड्यां बसत कुटुंबा बसत आमी मागता बापा. ल्हाना भुरग्यांक प्रायन आनी जाणवायन वाडोवंक आवय बापायक सर तरांची आर्थीक आनी संवसारीक लौकीक आशिर्वादां फोव कर बापा. उतर प्रायर आसल्यांक पिडेस्तां कश्टांतल्यांक बापा तांकां बरी जतन मेळोवन दी, बरी चिकित्सा मेळोवन दी, बऱ्या तरान बापा तांच्या कुटुंबाच्या मनशांनी मोगाच्यांनी तांकां राखून दी, सांबाळून दी बापा. आमच्या देशांत सगळ्या मनशां कुळा ते वर्ती अभिवृद्धी प्रगती तूं फावो करूंक शकताय बापा. एकूण भावार्थान आनी विस्वासान तुज्या पुता समिया जेजूच्या नांवी आमी हे मागणें करता. आमेन आमेन आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. अर्गां बापाक होगलाप जेजूक जय जय पवित्र आत्म्याक. हालेलुया होजान्ना. हालेलुया. भाऊ मोगाच्या न्हू तुमी सगळीं कशीं आसात? देवाची कृपा आमकां सांगाता हाडटा दिव्य वाणी लायव्ह कार्यक्रमाद्वारे. आनी हे कार्यक्रम बरें करून तें रेकॉर्ड करून सीधा प्रसारीत करचे आमच्या भावा विनोद गांगुलीक आमी आभारी जावन आसा. ताचे बसत ताच्या कुटुंबा बसत आमी मागया. सांगात आस मोगाच्या न्हू वय हे कार्यक्रम तुमच्या थंय पावता तर हाका जायत्य जाणांचे वावर आसा, जायत्य सवलत्यो हाका गरज आसात. दैवीक रेत्र मंदिरांत जायत्य सवलती आसात आनी ताका दान दिल्या सर दानी सो हिताचेर ताका सो आनी पात्रांव असो आमी व्हडा मोगान आमी उडास करता आनी ताच्या विशेष गरजा बसत आमी मागता. आनी हें हांव कित्याक सांगता की म्हळ्यार आज मोगाचे न्हू म्हज्या नियाळाक येवचें तें देवाचें उतर जावन आसा. कोरिंथकारां बरयलें दुसरें पत्र 9 वसर थंयसर 8वी वोळ 2 Corinthians chapter 9 verse 8 कितें सांगता चित दिवन आयका. तुमचे तें आसची सगळी देणी उदंड मापान आसा करची देवाक तांक आसा अशें तुमकां सदांच जाय पुरतें आसोन हर एक बऱ्या कामाक दिवंकी तुमचे लागीं सडीत उरतलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाचें न्हू आमी जाणाव ताचे की पयलें थंयसर देवाचें उतर म्हणटा दुसऱ्या कोरिंथकारां बरयल्ल्या पत्रांत 9व्या वसरां 6व्या वळीर हास्त्या तोंडान दितलो देवाक मानवाता. हास्त्या तोंडान दिजे आमी दिता. कितें दिता मोगाचें न्हू दिवचें म्हळ्यार केवल पयशे मात न्ही. दिवचें म्हळ्यार एक मोबायल, एक कंप्युटर, लॅपटॉप, एक कार, एक बायक, एक बरें वस्तूर या खाण जेवण मात न्ही. दिवचें म्हळ्यार संतोष दिवचो, भावार्थ दिवचो, पात्येनी दिवचें, शिकाप दिवचें, सलाह दिवची, बुधबाळ दिवची, धैर्य दिवचें, सांगात दिवचो, जतन दिवची, बरवसो दिवचो, सबार तरान मोगाचें आमकां दिवंक आसा. हें दित आसतना आमी हास्त्या तोंडान दिल्यार देवाक मानवाता. आनी देवाक मानवाल्यार कितें जाता जायते संगती थंयसर आसा. तुमचे तें आसची सर देणी म्हळ्यार तुमची तालेंतां, तुमची बरी भलायकी, तुमचो व्यापार वैवट, तुमकां जावचो तो लाभ, तुमकां जावचें तें बेळें, तुमकां कुटुंबा जिवितांत असलो संतोष, दादोसकाय, शांती, समाधान, तुमचें शिकाप, तुमचें बेळें, तुमचो सामाजीक वावर आनी तुमकां आसचे ते संबंद, तुमकां आसचे ते नांव, मान, गौरव हे सगळें उदंड मापान आसा करची तांक म्हळ्यार कितें सकत बोळ पदवी देवाक आसा. तर आमी कितें करचें अशें केल्ल्या वेळार हास्त्या तोंडान आमी दिल्ल्या वेळार कितें जाता
आमकां जाय परतें सगळें आसा जाता. तुमकां जाय परतें सगळें आसा करता देव, आनी हर एका बऱ्या खरण्याक दिवंकी तुमचे लागीं सडीत आसतलें. म्हणजे उदार मनान दान करूंक, जावं पुरो इगर्जीक, जावं पुरो रेतीर मंदिराक, जावं पुरो दुबळ्यांक, जावं पुरो शेस्तामारा गरजेवंताक, कोणा भुरग्यांच्या शिकपाक, कोणी दुर्बळ्या चेडवाच्या काजाराक, आनी कोणाक घर बांदूंक, आनी कोणाक चिकित्सेक दिवंक कुमो करूंक, ह्या समाज सेवा करूंक, राजकीय तरान सामाजीक तरान कोणाक कुमो करूंक तुमचे थंय जाय परते उमेदी आसतली, प्रेरणा आसतली, बरी भलायकी आसतली, आनी दुडू दिर्वें आस्पदिकी आसतलें. हालेलुया. मोगाच्यान हें सांगता आसतना म्हाका उगडास जाता नावार्थीक विन्स्टन चर्चिल हांणी सांगिल्लीं उतरां. यू मेक ए लिवींग बाय वॉट यू गेट, बट यू मेक लायफ बाय वॉट यू गिव्ह. यू आर लिवींग बाय वॉट यू गेट. म्हणजे तूं कितें जोड घेताय तातूंत तूं तुजो दिसपडटो ग्रास जोडटाय. जे कितें तूं घेताय तातूंत तुजो दिसपडटो ग्रास जोड घेताय. पूण जे कितें तूं दिताय तातूंत तुजें जिवीत तूं रुपीत करताय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तुवें दिवच्यांत तुजें जिवीत रुपीत जाता, घेवच्यांत न्ही. म्हाका उडास येता. हांव बॉम्बे बँड्रा आमच्या एसव्हीडीच्या प्रोविन्शियल घरांत आसलो, आनी ते प्रोविन्शियलाचें घर सान तेरेसाची फिरगस बँड्रा हांगासर आसा. थंयसर आसतना थंयसर लगींच एक क्लब आसा. गांवची जायतीं क्लबां बॉम्बेंत आसा, ताका कुडाय म्हणटात. दुर्बळीत आसल्या कुडांनी रावचे. थंयसर एकलो गांवचो रिचर्ड मातेस म्हणलो थंयसर बॉम्बे गेल्लो, ताका कुडांत रावतलो. हांव त्या कुडांक वचून भेट दितालो. त्या दुर्बळांची भेट दिवन तांच्या लागीं उलयतालो, आनी तांच्या मदें एकवट सहकार ह्या एकामेका तांकां कुमो करच्या बरी हांव तांकां प्रेरण दितलो. आनी तांच्या मदेगांत मिसाचें बलिदान भेटोवन तांकां मागणें सोलोवन व्हरून तांकां भावार्थान दी हांव तांकां वाडावळ दिवंक प्रयत्न करतलो. त्या वेळार हो म्हाका मेळ्ळो. तो ताचे कश्ट म्हाका सांगता. गांवांत तो आयला, रीणकाण तो शिकला, कश्टांनी शिकला. BE म्हणजे बॅचलर ऑफ इंजिनियरींग टॅक्नॉलॉजींत ताणें बॅचलर डिग्री केल्या. जायते रीण फारीक करूंक आसा. जायते रीणकाण शिकून व्हडा रोशान, व्हडा उमेदीन, व्हडा संतोशान बॉम्बे आयला. पूण ताका बॉम्बे आयिल्ल्या वेळार मेळ्ळें काम केवल 12,000 आनी भारी निराश जाल्लो, तेचेच जालो. हें आतां लगभग एक 25 वर्सां पयलें. भारी निराश आसलो 12,000. पूण एक फावटी तो आमच्या कॅरिस्मेटीक मागण्याक आयलो, देवाक अर्घ आनी होबळाप दिवंक लागलो. ताणें सांगूंक सुरू केलें, फादर म्हाका तरी 12,000 काम आसा. कितलेच जाण केवल 4,000, 5,000, 6,000, 7,000 काम करतात. म्हाका इतलें तरी बरें काम दिलां न्ही. आनी मोगाच्यान एक फावटी आमी सांगता थंयसर कोणाकी भोव दुर्बळ्याक एक घोव सरलो. भुरगीं आसात. मुंबय एक स्त्री कश्टांत आली. तिका कुमो करची म्हणून जाली. कुमो करतना सगळ्यान दान दिसता आसतना ह्या भावान 10,000 दिले. म्हाका अजाप. आनी हांवें ताचे कडेन विचारलें, तुवें सगळ्यांनी दान दिता आसतना इल्लें दिलें, 50 रुपये या 100 रुपये, थोड्यांनी 50 रुपये, थोड्यांनी 200 रुपये. पूण तुवें 10,000 दान दिले, मग तुका केवल 12,000 रुपये सांबाळ, तुका जायते रीण फारीक करूंक आसा. तो म्हणालो, फादर म्हाका तांणी हांणी दिल्ले इल्ले आसले मुंबय मोगाच्यांनी, सैऱ्या धैर्यांनी, आनी म्हाका बोर टायम मेळ्ळे पयशे आसले. म्हाका बगलें त्या रेतेरी वेळार देवाचें उतर मालाकीच्या बुकान 3ऱ्या वसरान 10व्या बडीर, मालाकी चॅप्टर 3 वर्स 10, तुजें पुर्तें दशमांश देवाच्या घरांत हाड आनी म्हजी परिक्षा कर पळय, हांव सर्ग उक्तकन तुमचेर आशिर्वाद घालतलो गी ना. आनी हें उतर हांव नियाळ करता आसतना देवान म्हाका म्हळें, तूं तुजें दशमांश देवाक दी. कोणीय घरचे वद्दा मेळटी जाल्यार तांकां तूं कुमो कर. हांव सर्ग उक्तकन तुज्या दशमांशाचे 100% हांव तुका फावो करता गी ना पळय, म्हजी परिक्षा कर पळय म्हण देवान सांगले बरी. म्हाका बगलें आनी त्याच दिसा हांगासर हें मिटींग जालें, देखून हांवें 10,000 उदार मनान दिल्यात. देव म्हाका कांय उणें करचो ना. म्हाका जनताच्या तोंडार संतोष. पयलीं बारी निराश आसतलो, आतां बारी संतोष, बारी उमेदीन. म्हाका जेन्ना अशें जावन 3 म्हयने जायचे जाल्यार म्हाका जेन्ना ताका थंयसर दुबयक ताच्या कोणीय सैऱ्यांच्या कुटुंबाच्यांनी ताका आपयलें. ताका थंयसर काम मेळ्ळें. थंयसर गेलो आनी थंयसर गेल्या उपरांत ताणें म्हाका फोन कर सांगलें. हांगासर ताणें 10,000 रुपये दान दिल्लें. थंय गेल्या उपरांत 1 लाखाचें काम मेळ्ळें. आनी तो म्हणटा 1 लाखाचें 1/10 दशामांश म्हळ्यार
10 1 वांटो 10,000 रुपये दिले 1 लाखाचें काम मेळ्ळें. आनी तो जालो म्हाका म्हणटालो फादर हांवें 10,000 मात दिले, हांवें खंय 50,000 दिले जाल्यार 5 लाखाचें काम मेळटा कोण हांसून हांसून सांगता. पूण जाल्यार रे म्हाका जेन्ना तसो भावार्थ आनी थंयसर काम कर आतां म्हाका मेळ्ळो एक 25 वर्सां उपरांत काजर जाला. त्या गांवांत बरीं अपुरबायेचीं भुरगीं आसात आनी तो म्हणटा फादर त्या दीस म्हजे कडेन कांय नासलें आसल्ल्यातलें हांवें दिलें आनी आज म्हजे कडेन 5 करोडाची चड थंय हांगासर घरां आस्त बदीक भांगार म्हज्या बायलेचें आसा. कित्याक बायली बरें काम करता, हांवूय काम करता, म्हज्या भुरग्यांक बरें शिकाप दिवन आसा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देखून मोगाचें न्हू दिल्ल्यान कांय उणें जायना, मोगाचें न्हू दिल्ल्यान कांय उणें जायना. ताच्या की मोगाचें न्हू दिल्ल्या वरवीं आमी सडीत घेता आनी कशें आमी सडीत घेता ह्या विशयान नियाळ करता आसतना म्हज्या नियाळाक मोगाचें न्हू 7 संगती आयल्यो. 7 संगती तुमकांय तुमच्या नियाळाक खंडी जावन गरज पडटात. पयलें जावन आसा गॉड्स एबिलिटी, देवाची सकत. जॉबाच्या बुकांत आमी वाचता 40 आनी 2 अवसरांत थंयसर दुसऱ्या वळीर जॉब चॅप्टर 42 वर्स 2 सर्वेस्परा तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्हय म्हूण हांव जाणा. जॉब देवाक म्हणटा देवा तूं सगळें करूंक शकताय. वय मोगाचें न्हू देव सगळें करूंक शकता. देव तुजे थंय आसची देणी उद्दंड मापान आसा करूंक शकता. तुका गायन करचें देणें आसल्यार आनी कितें गायन करचें देणें वाडोवचें करूंक शकता. तुजे कडेन इल्लें तें क्रिकेट खेळचें देणें आसल्यार आनी चड करूंक शकता. तुका इल्ली जाणवाय आसल्यार आनी चड जाणवायन लेखान तुका केवल 70 मार्क्स येता जाल्यार 99% या 100% मेळा अशें करूंक देव शकता. तुवें पाते जाय, तुवें विस्वास दवरी जाय. लोकांच्या वांजेलांत आमी वाचता पयल्या अवसरांत 30 आनी 7 वळीर लूक चॅप्टर 1 वर्स 37 मोरी मायक आंज बडो गाब्रियल म्हणटा देवाक साध्य म्हणजे कितेंच ना, नथिंग इम्पॉसिबल फॉर गॉड. तक्षण मोरी माय कितें म्हणटा 30 आनी 8 वळीर इन वर्स 38 आपले समयाची साकन तुज्या सप्त परमणे म्हजे थंय जावं. हालेलुया, होसाना. मोगाचें मोरये मायन तशें सांगलेंच एक अवंक आरती जावन आसली पूण ती गर्भे आसली. सगळ्या चरित्रांत पयलें या उपरांत आनी मुखार जायंक असाध्य तसली एक अजाप अवंकार सलयेन गर्भेस्त जावचे पवित्र आत्म्या थंय मोरये माये थंय घडटा. आनी मोरये मायेक मोगाचें ती व्हडली क्रेस्काय मेळटा. ती सर्गा संवसाराची राणी जावन आसा. ती कुडी आत्म्यात तुवें सरकार गेला ससनाच्या ससनाक बाळचेत असले निर्वे संपत्ती तिची जावन आसा. दुसरो विशय मोगाचें मूड आसोरची अबंडंट ब्लेसिंग. मोगाचें देव म्हणजे तुजेर आशिर्वाद घालतना बरोन वमतोच्या मापान मोगाचें आसा करता. आमकां वाचूंक मेळटा थंय एफेस घरां बरल्या पत्रांत थंयसर 3ऱ्या वसरांत 20व्या बळीर एफेसियन्स चॅप्टर 3 वर्स 20 आमचे थंय आपली सकत चलयतल्या आनी आमी मागता वा आमी चिंता हाचे प्रास कितल्या की वर्त्या मापान सर संगती आसा करूंक शकतल्या देवाक जावं अर्गानी होगळाप आमच्या समया जेजू क्रिस्त थंय. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, होसाना. मोगाचें न्हू आमी दिवंक शिका जाय, दान करूंक शिका जाय, हेरांची सेवा करूंक शिका जाय. हेरांत तावन आमकां कांय मेळनातल्या वेळार आमच्या गांवांत तावन आमच्या बायलेन तावन आमच्या भुरग्यांक तावन आमच्या आवय बापायन तावन आमच्या शेजाऱ्यान तावन या आमच्या वडिलांक तावन थोडे फावटी गव्हर्मेंटा तावन सयत कांय मेळनातल्या वेळार हाजत्या तोंडान आमी दिता आसतना मोगाचें न्हू देव आमचे थंय जायती देणी उदंड मापान आसा करूंक शकता. दैविक रेतर मंदिरांत मोगाचें हांगासर रेतेर करूंक आयिल्ल्यांचे कितल्या जाणांची साक्ष जावन आसा. आमी हांगासर रेतेर करूंक आयिल्ले हांव फादर भुरग्यांचे देणे नातल्या दाक्तरांनी जायनाच म्हणलें. भुरग्यांचे देणे अजापानी देवान फाव केले. आमची भुरगीं मार्क आनी मॅथ्यू ल्हान भुरगीं प्रिमॅच्युअर भुरगीं गर्भांत आसतनाच दाक्तरां म्हळें ती अपर्श ती भुरगीं वाचनांत ती मरतेली आहा. त्या भुरग्यांचे हार्टबीट सामाना आनी तरी त्या भुरग्यांक प्रिमॅच्युअर डिलिव्हरी करचें भाग फाव जाली. तेजे आवय बापूय म्हणटात दैविक रेतर मंदिरांत केदाळ तांची विनवणी घालतली ती आनी ती जल्मल्या उपरांत ती दाक्तरांनी म्हळें ती वाचनात इन्क्युबेटरांत ताका दवरलें. म्हळ्यार आस्पत्री भितरच त्या भुरग्यांक 3 म्हयने दवरले. 6 म्हयन्यांत बाळान धरली जावन आवय 3 म्हयने म्हळ्यार 9 म्हयन्या खातीर चौक बरो 3 म्हयने आस्पत्रेंत दवरले. आनी उपरांत घरा येताना भोव अस्कत भोव कोमल व्हेरी व्हेरी फ्रजायल भुरगीं मार्क आनी मॅथ्यू. पूण मोगाचें न्हू त्या आवयन बापायन भारी कश्टांनी आजयेन सपनांनी मेळोन त्या भुरग्याक आवड केलें. आज मोगाचें न्हू ती भुरगीं बऱ्या तरान वाडून आसा, बरी वाडवळ तांकां आसा, सगळें तांच्या जिवितांत आसा. आमी चिंता वा आमी मागता ताच्या वर्त्या मापान देव संगती आसा करूंक शकता. चिंतनांतल्या बरी मोगाचें न्हू देव आस्पदीक सगळें दिवंक शकता. देखून थंयसर समी जेजू आमकां म्हणटा लोकाच्या वांजेलांत 6व्या वसरांत 30 आनी 8 वळीर लूक चॅप्टर 6 वर्स 38
हेरांक दिया आनी तुमकांय दितले, बक्षिया आनी तुमकां दितले, दामून हालोन बरोन वंगतसर तुमच्या लेसांत घालतले. हालेलुया. म्हाका जेन्ना देव दिता आसतना इल्लें दिना, मनशांनी दितना कितलें दिवचें? तुमी चिंता, तुमी कोणा कडेन पयशे विचारल्यार ताच्या बोल्सांत आसले 500 रुपया काण दीत म्हळ्यार ताजे कडेन कणी जावन एक 50 लाख गी, 5 करोड आसल्यार तुका दिवचे 500 रुपया. कोणी दिना सर्तीक दिता गी. ताजे कडेन 10,000 रुपया आसा म्हण चिंत्या, तुका 10,000 तुका दिता गी. देव तशें न्ही मोगाच्यान. देव दिताना हालोन दोलोन, कित्याक एक आयदनांत अशेंच घाल्यार मोगाच्यान थंयसर बरा ना, देखून इल्लें आलयजे, आलयल्यार सम बसता आनी की भरता. देव मोगाच्यान हालोन दोलोन तुज्या जिवितांत कितलें काण घेवंक शकता तितलें देव तुका दिवंक शकता. आनी तिसरें, देव दिताना मोगाच्यान सगळ्या काळार तो दिता. मोगाच्यान आमकां कशें पावसा वेळार मात पावस येयचे, गिमे दिसांनी पावस येना या, पूण मोगाच्यान देव दिताना गिमे दिसांनी पावस येवंक साध्य आसा. आनी पावसा वेळार वत पडना, थोड्यांक खंयचें काम आसा देवा लागीं मागिल्ल्या वेळार थोडे पटी पावसा वेळार सयत पावस रावन तांचें काम बऱ्या तरान जाल्लें आसा. पवित्र पुस्तक तशेंच म्हणटा, रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 8व्या वसरांत 20 आनी 8 वळी, रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 28. कोण देवाचो मोग करता आनी कोणाचो देव मोग करता तांकां सक्कळ संगती देव तांच्या बऱ्या पडाशें करता. हालेलुया, होसान्ना. आनी आतां 4थो विशय जावन आसा मोगाच्यान, देव सगळ्या काळार सक्कळ संगती तुज्या बऱ्या पडाशें करता. सक्कळ संगती तुज्या शिकपांत ती तुका जैत लाभयता, तुज्या काजारी जिवितांत तुका जैत लाभयता, तुज्या सामाजीक जिवितांत ती, तुज्या कामाच्या जाग्यार, तुज्या वेपार वहिवाटांत ती, तूं खंय इन्वेस्टमेंट करताय बँकांत या स्टॉक मार्केटींत या म्युच्युअल फंड्सांत या खंय जाग्यार, थंयसरी देव तुका जैत लाभयता. तुज्या सेसामारच्या तुज्या संबंधांत, राजकीय क्षेत्रांत, हर एक संगतीनी तूं गेल्ले लागीं मोगाच्यान देवाचे आशिर्वाद तुज्या मुखल्यान आनी तुज्या फाटल्यान आनी तुज्या भोंवतणी आसता. देखून फिलिपिकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 4थ्या वसरांत 19व्या वळीर आमी वाचता. फिलिपियन्स चॅप्टर 4 वर्स 19. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्त थंय आमकां आसल्या त्या व्हरत्या ग्रेस्तकायेतावन सर्गेचो देव बाप तुमच्या सर गरजांनी पावतलो. हालेलुया. सांत पावलोस आवडत पळया. सांत पावल म्हणटा, म्हजी ग्रेस्तकाय कोणा थंय आसा? सम्या जेजू थंय आसा. त्या सम्या जेजू थंय आसल्या ग्रेस्तकायेती म्हाका सक्कळ संगती सक्कळ काळार देव दिता. देखून किर्तनकार म्हणटा, किर्तन 20 आनी 3 पयली वळ, साम 23 वर्स 1. समी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उडेना, समी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उडेना. म्हाका तूं दी आनी तुज्या जिवितांत आसले अनुभव कर. 5थो विशय जावन आसा, देव जाय पुरतें दिता. गॉड गिव्स यू सफिशियंटली. मातेवाचो वांजेल 6 वसर 30 आनी 3 वळ, मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 33. सदां तुमी सर्गींचे राज्य आनी देवा बापाची खुशी ह्यो सर संगती देव तुमकां वदकसून दितलो. सक्कळ संगती, ह्यो सक्कळ संगती जे कितें तुका गरज आसा देव तुका उदकसून दितलो. आनी आमी वाचता त्या इजाया प्रवाच्या बुकांत 50 आनी 8 वसरांत 11व्या वळीर, आयजाया चॅप्टर 58 वर्स 11. बंजर भुंयत तुज्यो गरजो देव तीर्सितलो. बंजर भुंयत. आमी जाणा इस्रायल परजा बंजर भुंयत. बंजर म्हळ्यार इट इज अ विल्डरनेस, इट इज अ डेजर्ट, या मारुभुमी, थंयसर कांय रूख जाणानात. पूण तसल्या जाग्यार वता आसतना लगभग 20 लाख लोक आसलो. पळयत पुस्तक म्हणटा 6 लाख लोक. 6 लाख म्हळ्यार दादल्यांक मात्र ते मेस्तले. ते 18 वर्साच्या व्हड दादल्यांक, 60 वर्साच्या सगळ्या दादल्यांक मात मेस्तले. प्रायवंतांक मेजिनातले, स्त्रियांक मेजिनातले, भुरग्यांक मेजिनातले, कामाच्या चेड्यांक खंडितांक गुलामांक मेजिनातले. सकणा सांगाता घेतल्यार जाणारी म्हणटात 20 लाख लोक आसलो. 20 लाख लोक तुमी चिंता मोगाच्या. स्वता न्हीत. आमच्या घरा काजाराची सैरी 150 लोकां वयत जाल्यार कितलो खर्च? त्या दिसांनी एक व्हडलें काजर जालें आमच्या भारत देशांत, सगळ्या संवसारांत जावना तसलें काजर. कितलें जेवण म्हण ना. कितलो खर्च जालें? 1000 करोड की 900+ करोड की. तुमी चिंता. जर 20 लाख लोकांक सदां न्हीत सकाळीं दनपरां सांजेर तांकां जेवण जायचें, कॉफी जायचें, च्या जायचे आनी तांकां वस्तुरां जायची. आनी हें सगळें 1 दीस 2 दीस न्ही, 1 म्हयनो 2 म्हयने न्ही, 1 वर्स न्ही, 2 वर्सां न्ही, 40 वर्सां मैसेच्या मुखेलपणाक. 40 वर्सां. वाव. आकाश जावन मन्ना देव येयलें देवान म्हळ्यार कडपातान उदक. बंजर भुंयत सयत मोगाच्यान देव तुका बेळे लुवोवचें भाग फाव करता. हालेलुया. सबाळताना म्हणा, फादर आमी दैविकलो रेतर मात्र हांगासर रेतर करत गेले आपणान साध्यच नातलें फादर. त्या कंपनींत फूल जाल्लें नांच म्हणलें काम, पूण तांणी म्हाका आपोवन काम दिलें. आपणें तांणी आपोवचें न्ही, देवान तुका आपोवचें. ना फादर आमकां बेळ्यान जावन चिंतना आमी चिंतलें किडी गेल्लो
ते आमचे बेळ्याक. पूण अकरेक बेळें जाता आसतना कितलें बरें बेळें जालें म्हणून ह्या वर्सा. आनी ह्या वर्सा मोलूच नासलें त्या मिरयाक. त्या एका दिसा हांव मिरी वता आसतना कितलें बरें मोल म्हाका मेळ्ळें ना. सगळे म्हणटात तुवें तितलें त्या वेळार विकलें गी. आमी इल्लें पयलें विकलें उण्यार दिलें, इल्लें मागीर विकलें उण्यार दिवचें पडलें. म्हाका देव तुज्या जिवितांत कित्याक तुवें उदारपणान दिलां, हास्त्या तोंडान दिलां. आनी 6th विशय जावन आसा पर्पज इज ब्लेसिंग. म्हाका तुवें दिल्ल्याक देवान तुका दिल्ल्या की दिवंक तुका फावो केल्ल्या की देवाचो एक उद्देश आसा. कोरिंथांत बरयल्या 2ऱ्या पत्रांत 9व्या वचनांत 11व्या वडीर 2 Corinthians chapter 9 verse 11 देवाचें उतर म्हणटा तूं उदारपणी तूं दितलोय. कित्याक तुजें तें उदारपणी दिवंक जाय परतें देव आसा करतलो. आनी तूं उदारपणान दिल्ल्या वेळार थंयसर लोक देवाक वर्णितलो. हालेलुया. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी, ह्या संवसारांत आमचें विसांव जावन आसा देवाक महिमा जायची. आमी उदारपणान दिल्ल्या वरवीं लोक घेतलेलो लोक, दुर्बळ लोक, कश्टातलो लोक, गरजेवंत लोक, दणसल्लो लोक देवाक अर्गांनी होगळाप दितलो. आनी देखून 7वो विशय जावन आसा तुज्या जिवितांत तूं एक प्रेरण जातलोय, तूं एक बरवसो जातलोय. अब्रामाक सर्वेस्पर देवान म्हणल्या बरी तूं एक आशिर्वाद जातलोय. उत्पत्ती बूक 12वा वचर 2री ओळ. Genesis chapter 12 verse 2 and 3. You will be a blessing. तुज्या जिवितांत तूं एक आशिर्वाद जातलोय. देखून सांत पौल म्हणटा या तिमोथीक बरयल्ल्या पत्रांत 6व्या वचनांत 18व्या वडीन 1 Timothy chapter 6 verse 18 तिमोथीक तो म्हणटा तांकां बरें करूं फरमाय, आपल्या बऱ्या करण्यांनी तांकां ग्रेस्त जायशें कर. हालेलुया. मोगाच्या मनशान, मोगाच्या भावानो, भयण्यानो, म्हज्या इश्टानो, तुमी दिल्ल्या वरवीं तुमी ग्रेस्त जातात. उडास जरा तुमी दिल्ल्या वरवीं देवा मुखार ग्रेस्त जाता. सासणाची ग्रेस काय जोडटा, संवसारीक ग्रेस काय मोगाच्यानो. कितलें आस्पदीक जोड, कितलें भांगार दिरवें जोड, कितें फायदो मोगाच्यानो. ह्याच दिसांनी हांवें वाचलें, उपरांत व्हिडियो सयत पळयलें. उडपींत एक व्हडलें कुटुंब, व्हडलें बिझनेस करनासलें, बायलां भारी संतोशान आनंदान जिवन आसलीं. इतलें बरें घर तांणी बांदलें. सोबीत रावडेर घरा भितर सगळ्यो सवलती तांणी केल्यो आनी CCTV कॅमेरा आनी तरांचें सेक्युरिटी सगळें केलें. पूण मोदान राती तांचे एर कंडिशनाचें वायरांत शॉर्ट सर्कीट जालो आनी दुरो आयलो. आनी त्या दुऱ्याक त्या घोव बायलांक भायर सयत येवंक जालें ना. आनी घोव बायलां थंयच मरण पावलीं. थंयच घरांत मरण पावलीं. घरा भितर भुरगीं मात्र वाचलीं. केदो व्हडली एक ट्रॅजेडी, केदो व्हडलो आकांत. कितलें आस्त बदीक आसो न्ही. घरा भितर धुऱ्यांत सांगाता घोव बायलां मेली. आस्त बदीक आसल्यार कितें फायदो मोगाच्यानो. दिल्ल्यांत आमी घेता आनी आमी मोगाच्यानो सांता भक्तांचें जिवीत आमी नियाळ करीत. आज विशयी जावन म्हाका उडास आयलो. गेले त्या जुलायच्या 30 तारीखेर आमी आचार्यले एक फेस्त ह्या स्मरण केलें. सांत पीटर क्रिसोलॉगसाचो, सेंट पीटर क्रिसोलॉगस. तो 380 इस्व्यांत जल्मालो, 450 इस्व्यांत तो मरण पावलो. दॅट मिन्स ही लिव्ड इन द 5th century. 5व्या शतमानांत तो जियेलो. तो एक सादो व्यक्ती, पूण पापसाहेबाचो तो दियोकान जालो. दियोकान जावन पापसाहेबा सांगता तो रावेना म्हणल्यार लागीं गेलो. त्या काळार 5व्या शतमानांत रोमाच्या त्या साम्राज्याची राजधानी कॅपिटल जावन नासलें, ताच्या बदला रावेना जावन आसलें. ते रावेना गेल्ल्या वेळार थंयसर आर्चबिशपाक नेमाक करची गरज आसली. थंयसर पापसाहेबा बगलें ह्या दियोकानाकच ह्या पीटर क्रिसोलॉगसाक आमी बिस्प करया म्हण. बाबसाहेबान बिस्प न्ही, ताका सीदा आर्चबिस्प केलो. कित्याक थंयसर राय आसा, चक्रवर्ती त्याच राजधानी त्या शारांत आसा म्हण. कांयच कळीत नासलो पीटर क्रिसोलॉगस. पूण विशेश जाणवायेन बरलो बुद्धवंतकाय मातनी समर्पीत जिणी देवाचेर पातीन विस्वास दवरून भक्तीपणान मागणे रजार करून जिवोन व्यक्ती देखून देवान ताका विशेश पवित्र आत्म्यान ताका भरलो. इतलो नावार्थीक तो आर्चबिस्प जालो की तेंच्या चक्रवर्तीक त्या एम्पराराक भारी मोगास जालो. मातनी पापसाहेबाक मोगास जालो, लोकां मोगाळ जालो. पूण ताचें जिवीत मात्र लोकां मदीं आसली पितीसपणां, बंब्या पुजा, मुर्ती पुजा, माट मंत्र करचें आनी नेकेत्रां वाचचें आनी ह्या सर पितीसपणांतान भायर काडूंक तो वावुरलो. अखेर पर्यंत मोगाच्यान तो कश्टालो. पूण ताच्या जिवितांत ताणें सांगली ती उतरां मोगाच्यान भोव अपुर्बायचीं. आज मोगाच्यान तुमकां हांव सांगता, तुमच्या काळजांत ती जगोवन दवरा. इफ यू जस्ट वीथ द डेवल you cannot rejoice with Christ. Just JEST म्हळ्यार तूं मजा मारशी जाल्यार. If you just with the devil, if you
have pleasure with the devil, you cannot rejoice with Christ. तूं जर तर देव सर सांगता मजा मारताय तूं कंडी जावन समयात संतोष भोगूंक शकनाय. म्हणजे मोगाच्यान देव सर सांगता मजा मारचें म्हळ्यार आपणावचें, हेरांक मोस करचो, हेरांक दोगो दिवचो, हेरांचें लुटचें. तेंचो समया सांगता मोगाच्यान आमी एक करचें म्हळ्यार आमचें आसलें सगळें आमी हेरांच्या बऱ्यापणा खातीर. तशें म्हळ्यार मोगाच्यान खंय खंय दिवन तुज्या कुटुंबाक कश्टान घालचें म्हणचें न्ही. पयलें तुजें आसलें तुजें सांगता दवरच्या बदला कुटुंबाच्या बऱ्यापणाक, बायलेच्या बऱ्यापणाक, घोवाच्या बऱ्यापणाक, भुरग्यांच्या बऱ्यापणाक विशेश जावन संवसारी बऱ्यापणाक मात न्ही. घरांत मागणें रजार सदां आयतारा मिसाक वयचें आनी हप्त्याक या 2 हप्त्या फावटी कुमसार जावचें, म्हयन्याक एक फावटी 2 म्हयन्याक एक फावटी एक बरी रेतेर करची, दैवीक करून रेतेर मंदिराक येवचें, देवाचें उतर आयकोवचें, पवित्र पुस्तक वाचचो, देवाक मोगाचें जावचें. आनी तशेंच हेरांक देवा लागीं हाडूंक सोडवणेच्या कामांत वावुरतल्या मिशनरींक, रिलिजियसांक, रेतेर मंदिरांक, अनाथ आश्रमांक दान दिवन मोगाच्यान आमचें जिवीत सार्थक करून घेवया. सर्वेस्पर देव तुमचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं. दोळे जांपून मोगाच्यान आतां आमी मागणें करया. सर्वेस्परा देवा, आमी तुका अर्घ आनी होगलाप दिता. तुजें उतर नियाळ करूंक तुवें आमकां फाव केलाय आनी तुवें आमकां बसयलाय. आमी हास्त्या तोंडान उदारपणान आमी दिल्ल्या वेळार आमच्या ते आसची सगळी देणी तूं उदंड मापान आसा करतलोय. दिव्य वाणी लायव्ह ह्या मागण्याच्या कार्यक्रमांत वांटो घेवच्या सर म्हज्या भावांचेर, भयण्याचेर, इश्टिणीचेर आशिर्वाद घाल बापा. तांची देणी उदंड मापान आसा कर बापा. तांचें शिकोवंक बऱ्या मार्क्सांनी, बऱ्या अंकांनी तांणी पास जावंक, तांणी उत्तीर्ण जावंक, तांचे रिजल्ट येवंक तांचेर आशिर्वाद घाल बापा. बापा बऱ्यांतलें बरें शिकोवन तांकां जाणवाय, बुदवंतकाय, उगडासाचें सगळ्यात आशिर्वादां दी बापा. पिडेस्तां खातीर मागता, पिडेस्तांक गूण कर बापा. कॅन्सर पिडेस्तांक गूण कर बापा. एसिडिटी, अल्सर, गॅस्ट्रायटीस असल्यांक गूण कर बापा. जायत्या आमच्या स्त्रियांक, भयण्यांक PCOD आनी तशेंच अल्सर्स, ट्युमर आनी सिस्ट आनी फॅलोपियन ट्युबाचे समस्ये, म्हयन्याचो रक्तस्राव जायना, ह्या भुरगें तांकां जायना, हे गर्भ रावना, तसल्यांक बापा तूं आशिर्वाद घाल बापा. बापा तुज्या आशिर्वादान तांची सगळी पिडा शिडा पयस कर बापा. बापा सैरीक जायनातल्याक एक बरी सैरीक फाव कर बापा. काम नातल्या वेळार एक बरें काम फाव कर बापा. विजा पासपोर्ट जायनातल्या विजा पासपोर्ट जाय शंकर. तांच्या कामाच्या जाग्यार तांकां प्रमोशन मेळा शंकर बापा. कोणाक बापा ते जिवितांत व्हड कस संघर्श आसा, विशेश जावन वायटाची संवय आसा, आमाल पिवणे या कसली वायट संवयाक वळख जावन तांचें जिवीत पेड्ड्यार जालां, त्या वायटांतले तांकां भायर येवंक तांकां गुरपा दी बापा. तुज्या मोगान तांकां राख आनी सांबाळ तांचें जिवीत नंदन कर बापा. तुज्या लागीं आमी परतून मागता तुज्या पुता आमच्या समया जेजूचे नांवी, आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो आनी तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. जतन म्हजी घेताय, सांबाळ म्हाका धरताय, विघ्नासर म्हजी काकुतीन वारयताय. इतलो बरो देव तो हांगासर आसाय. इतलो बरो देव तो हांगासर आसाय. घडयेन घडी हांव सौम्याक हरसेतलो, स्तुती ताची संतोषान हांव गातलो. घडयेन घडी हांव सौम्याक हरसेतलो, स्तुती ताची संतोषान हांव गातलो. भोव मोगाच्यान वर्तो म्हाका संतोष. घडयेन घडी हांव सौम्याक हरशितलो. तुमी घडयेन घडये सौम्याक हरशिया आनी तुमची मुखामळां केदाळे परजळटलीं. तुमचें कुटुंबा जिवीत परजळोवन दी. तुमचो व्यापार वैवट, तुमची शेतां भाटां, तुमचें तें एम्प्लॉयमेंट, जॉब, तुमचें शिकप हर एक परजळोवन दी म्हणून हांव तुमच्या खातीर मागता आसतना उडास दवरा. डिवायन कॉल सेंटराक भेट दिवंक विसरा नाकात. हर एक शनिवार सकाळीं 9 वरां तावन 3 वरां पर्यंत रेतेर आसा. 3 वरां उपरांत हांव कावन्सिलिंगाक आसा. मात न्ही हप्त्या मदें सोमारा, मंगळारा, बुधवारा, ब्रेस्तारा, शुक्राराय हांगासर विनवणेचें मागणें आसा. सकाळीं 9:30 वरां तावन दनपारां 1 वरां पर्यंत, दनपारां 1 वरां सकाळांक हांगासर आयिल्ल्यांक हर एका दिसा म्हणल्यार बरी जेवणूय आसा. पूण मोगाच्यान वस्तेचे रेतेरी आसात. तुमकां जाय जाल्यार ह्या वेबसायटीक तुमी भेट दिया. www.dccmulki.in divinecallcentermulki.in. तुमी युट्यूबाक गेल्यार आमचे व्हिडियोज आसात. मोगाच्यान म्हजे फोन नंबरूय आसा. मोगाच्यान हांव तुमकां देवाची विस्नार करपा मागता.